नमस्कार, तुम्ही पळयता इन गोवा 24/7. सध्या आसा आमी लेक व्यू कॉलनी कंपाल हांगासर. आनी हांगासर तुम्ही पळयला मोला लेका उपरांत आतां जी सातिनेज क्रिकाचो हो एक बारीकसो लेक हांगासर भितर तेजें उदक हांगा भितर येता आनी हो लेका खातीर हो धाकटुलो लेक हांगा तयार केला हांगासर आमच्या कंपाल लेक व्यू कॉलनीन. आनी हांगासर जर पळयत जाल्यार हे फिल्ट्रेशन घातलेलें आसा, फिल्टर करपा खातीर उदीक अशे 4 हांगासर अशे घातलेले आसा. आनी आतां आमी सद्या जर पळयत ह्या फिल्ट्रेशन हो कितें फिल्टर करता ते हेजेर तुमकां दाखोवन येता की हांगा ऑक्सिजन लेवल कितलो देंवला. आनी हे पळय नुस्तें कशे तरेन हांगा शेकड्यांनी नुस्तें मेलेलीं आसा, बरी व्हडलीं व्हडलीं नुस्तीं मेलेलीं आसा. हे पळया, हे उदक सारकें पोल्युटेड जाल्लें आसा आनी तेज्या खातीर हे सगळे नुस्तें हांगासर मेलेलीं आसा आनी बरी व्हडलीं व्हडलीं नुस्तीं आसा. हांगाच न्हू सगळे कडेन हांगासर पळया हे कॉर्नराक सगळे पडलेले आसा. आनी आतां सद्या हांगासर CCP येयलेली आसा. CCPची गाडी जशी आमकां दिश्टी पडली तेंच्यांनी हांगासर वडेय देंवयलेले आसा, तुमकां दाखयता फुडल्या वाटेन. ही जशी खबर कळटा CCPक ते हांगासर येयल्ले आनी हे जे नुस्तें पळोवंक शकता तुमी कशे तरेन हे सगळे हांगा मेलेले आसा. हे हितून जशें की आमी मला लेक मळ्यान पयल्ले थंय अशेंच हे जाल्ले. आतां हे व्हडे देंवयलेले आसा हे काडपा खातीर, कारण हांगा जें उदक आहा तें सगळें काळे कशें जालेले आसा. आनी दुसरें म्हटल्यार हांगा वास पडलेलो आसा, जे नुस्तीं आसा तेजो वास पडलेलो आसा. आमी तुमकां दाखयता. हे पळया, मोठी मोठी नुस्तीं मेळ्ळी, व्हडली व्हडली, आनी खूब वास पडलेलो आसा, सोंसूंक नजो. ही जी लेक आहा सातिनेज क्रिकाचो पार्ट आसा हो, जो लेक व्यू कॉलनी कंपाल हांगासर आसा. सो थंयच्यान उदक भायर भितर जाता हांगासर. बट हे हेचेर आमकां कळटा कशे तरेन पोल्युशन लेवल जे उदकाचें वाडलेलें आसा. आमी मला लेकारूय पयल्ले तेजे मुख्य कारण म्हणजे जे ऑक्सिजन लेवल आसले ते 0.8 जाल्ले आनी तेज्या खातीर ती सगळी नुस्तीं मेल्ली. एक्चुअल आसूंक जाय ऑक्सिजन लेवल 4चे अबाव. सर आतां पळय जाल्यार हे दिश्टी पडटा हे ऑक्सिजन लेवलाचे कमी जाल्ले. कित्या खातीर ते पळोवचें पडटलें, कारण जे मला लेकाचे आसले 2-3 कारणां आसलीं. तितून शेळो जाल्लो, प्लस ऑक्सिजन लेवल कमी जाल्ले आनी सिवरेजाचें उदीक मिक्स जाल्लें. तेज्या खातीर हांगासर कितें जालां ते हे पळोवचें पडटलें. आमी ऑथॉरिटीजांक विचारतले. ह्या हितून व्हडलीं व्हडलीं नुस्तीं मेलेलीं आसा, जितून दिश्टी पडटा तिलापिया, बाकी शेवटे आसा ते दिश्टी पडटा.